खरेंच आज वालोर, एक वालोर म्हळ्यार एक रिपोर्टर जावन तुवें हे आतां एक्सिडेंट जाल्लो रेल्वेचो, कोंकण रेल्वेचो, तो तुवें हात घालून, स्वता हात घालून 1.5 किलोमिटर सुमार तूं चलोन घेवन येयलो. हांव जर आसलो जाल्यार हांव सुद्दां ताका हात घालता आसलो. थिंगा लोक खूब जमा जाल्ले, तेमी एक मनशान थिंगा हात घातलो ना, एक मनशान पसून घातलो ना. हांवें त्या व्हिडिओ पळयता कडेन हांवें तुका फोन करून आपोवन हाडलो, तुका वालोर दिलो. तुका खरें तुगेलें कुंकळेचे जावं पोलीस स्टेशनार तेमी तुजो सत्कार करपाचो म्हाजी म्हाका अशें दिसता. नाजाल्यार रेल्वे डिपार्टमेंटान तुजो सत्कार करपाचो. तूं ताबडतोब त्या जाग्यार हजर रावन तो तुवें हें इन्सिडंट तूं हें करून घेतलो. तुजे फाटल्यान आनी एकटो मुबारक म्हणून आसलो, तो स्क्रॅपा अड्ड्याचो, तेणें एकट्यान हात घातलो. खरें तुमकां वालोर. 108च्या. 108क तांकां हांव हें हें करता. आनी कोंकण रेल्वे आनी पुलीस. कोंकण रेल्वेक हें करता की तेमी कोंकण रेल्वेन ते झाड बी सायडीन जी झाडां जालीं आसा ती मारून घेवची आनी थिंगा बरीच लोकांक वचपा सारकी कितें जालें जाल्यार वचपा सारकी एक वाट करून दवरची. थिंग तुमकां देंवपाक खरेंच कांय ना अशें जाल्लें. ताका लागून तुमकां 1.5 किलोमिटर सुमार येवचें पडलें. गाडी वचपा मेळना थिंगा, कांय ना, कांय ना. खरें वालोर तुका. तुका हांव जाल्यार कॉंग्रेच्युलेशन करता की तुवें हें काम बऱ्यांतलें बरें काम केलें म्हणून. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव रामानंद देसाय.